असोसिएशन सगळ्यात पयली गोयच्या जनतेक सगळ्यांक गोंय क्रांती दिनाची उर्वरित परबी दिता। तशेंच गोंयच्या सुटकेक गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर जे झगडले सुटकी झुजारी स्वातंत्र्य सैनीक जांच्यांनी आपले देहत्याग केलो ह्या लढ्या खातीर ह्या स्वातंत्र्या खातीर तांचे हांव सगळ्या फॅमिलीची जी हांगा हाजीर आशिल्ली तांचे हांव अभिनंदन करता ह्या आमच्या गोंयच्या क्रांती दिनाच्या दिसा। आयज हे प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें मुख्य कारण म्हटल्यार फ्रिडम फायटरांची भुरगीं जी अनएम्प्लॉय आशिल्ली आनी जांचो लढो हांवें हांगा आझाद मैदानाचेर सुरू केल्लो। वेगवेगळी आंदोलनां जाली, तातूंतल्यान जी आंदोलनां जाली तातूंत जे आमकां MOU सदानंद तानावडे श्री सदानंद तानावडे हांणी हांगा हाडून दिल्ले आनी त्या प्रमाण तांच्यांनी गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी जॉब दिवपाक सुरवात केली। हांव सगळ्यात पयलीं गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे आभार मानता, कारण तांच्यांनी जे सातत्यान फुडाकार घेतलो आनी गोंयची आमची जी फ्रिडम फायटरांची भुरगीं आसा तांकां जॉब दिवपाचे तांच्यांनी सुरवात केली। आयज पर्यंत तांच्यांनी जवळ जवळ 150 वयर स्वातंत्र्य सैनिकांच्या भुरग्यांक जॉब दिल्ले आसा। 100 काल तांच्यांनी जे प्रेस कॉन्फरन्सान म्हटल्या त्या प्रमाणे 100% अजून जाल्ले ना, दितात आनी चालू आसात, जॉब दिवपाचे चालू आसात। जशें आयजूच तांच्यांनी 22 जाणांक अपॉइंटमेंट लेटरां ही दिल्ली आसा। ताज्या उपरांत गोंयचे माजी मुखेलमंत्री श्री मनोहर पर्रीकर हांणी जे कार्य करून आसलेले, म्हणजे जी भुरग्यांची जॉब्स इतले वर्सां उरलेली, ताजे फलस्वरूप आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचे मुखेलमंत्री हांणी फुडाकार घेवन आयज पर्यंत ज्या भुरग्यांक आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकी भुरग्यांचे जॉबाक लायला त्या खातीर हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे परत एकदा अभिनंदन करता आनी ताज्याच बरोबर तांकां देव बरें करूं। पण हांगा आनी एक विशय आसा, जॉब ताणेंनी दिवपाक सुरवात केले हे C आनी D कॅटेगरीचे आसा, पण A आनी B कॅटेगरीचे हाजे कितें? A आनी B कॅटेगरीचे हाज्यांनी तांच्यांनी कांयच हांगा दखल घेतलेली ना, कांयच तांच्यांनी कालू म्हटलेलें ना। ताच्याच बरोबर आयज गोंयचे राज्यपाल मानादीक हिज एक्सलन्सी गव्हर्नर हांगा हाजीर आशिल्ले। GPSC गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन हाज्या तर्फे जे नेमणूक जाता ताचो कांयच उल्लेख केल्लो ना आनी गोवा राज्यपाल कांयच कसलोच फुडाकार घेना हाज्या बाबतीत की GPSCन जे रिक्रुटमेंट आसा A कॅटेगरीचे B कॅटेगरीचे गॅझेटेड ऑफिसर ताजोच कसलोच तांणी हांगा पाठपुरावो केल्लो ना। ताज्याच बरोबर डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचे मुखेलमंत्री हांच्यांनी ताज्या बद्दल कांय सांगलें ना। जशे असेंब्लीक पास जाल्ले आसा, रिझोल्युशन जाल्लें आसा आनी जे ताज्या प्रमाण तांच्यांनी जे रिक्रुटमेंट केला C आनी D कॅटेगरी आनी ताच्या नंतर तांच्यांनी कालांतरान ते पर्संटेज वाडयली, भुरग्यांक सगळ्यांक जॉब मेळचे म्हणून आनी आयज जॉब जे मेळ्ळे आसा। पण A आनी B कॅटेगरी हाचे कितें? A गॅझेटेड B गॅझेटेड ऑफिसर हांचे कितें? गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन जे रिक्रुटमेंट करता A गॅझेटेड B गॅझेटेड हातून जे करप्शन चल्लां ताजें कितें? ताजेर कोण आवाज हे करतलो? म्हजो बापूय स्वातंत्र्य सैनीक श्री मुकुंद मोर्तू शेट, स्वर्गीय मुकुंद मोर्तू शेट ह्या गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर झगडलो। 7 वर्सां बंदखण ताणें भोगली। ताच्याच बरोबर ही जी आमची भुरगीं आतां स्वातंत्र्य सैनिक तांच्या बापायनी तांच्या सगळे फॅमिली मेंबरांनी जांच्यांनी स्वातंत्र्य सैनिका खातीर गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर लढा दिलो, ह्या हितून योगदान दिलें, तांच्या खातीर आनी अजुनूय जॉब दिवपाचे उरलेले आसा। तांचे जी आतां 32 म्हणटा तांचेय जॉब जावचे, ताच्याच बरोबर जे आतां थोड्यांची वर्सांव जावन गेली, 58 जाली, थोड्यांची 60 जाली, तांकां जॉबूच दिल्लो ना, पण तांचेय एक वन टायम सेटलमेंट जावचे हेवूय हांव गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन मागता। ताच्याच बरोबर एक खास नमूद करता की गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन हाचेर कितें तरी तोडगो जावपाक जाय, हाचेर एक्शन जावपाक जाय। गोंय राज्यपाल हांचे कडेन मागता, तांच्यांनी आज पर्यंत म्हज्या कसल्याच प्रश्नाची जी पेपर धाडलेले आसा, तांचे कडेन कंप्लेन धाडली आसा, ताचेर कसलेच तांच्यांनी एक्शन केल्ली ना। ताच्याच बरोबर गोंयचे मुखेलमंत्री हांच्यांनी दखल घेवची आनी ताणें हाचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें, ताचो कितें तो पाठपुरावो करचो। A B कॅटेगरी जे गॅझेटेड आसात तातूंत कांयच ताणें सांगलेलें ना। C आनी D कॅटेगरीचे पोस्ट भरल्यात, आमची भुरगीं हांगा तुमकां दिश्टी पडटा, जाणें केला तांचे आमी अवश्य डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे अभिनंदन करता, तांकां देव बरें करूं म्हणटा, तांकां बरें आयुश्य मेळो आनी अशेंच तांच्या हातीन हे कार्य घडत रावो हेच हांव तुमचे कडेन AB कॅटेगरी कितली अशे भुरगे
तांच्यांनी ते कांयच एक्सपोज केल्ले ना ए बी कॅटेगरी जे ए गेझेटेड आनी बी गेझेटेड आता गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन चेअरमॅनच जो आसा तो अनक्वॉलिफायड ताका चेअरमॅनाकूच अनक्वॉलिफायड आसल्यार तो रिक्रुटमेंट कसो करतलो उलयत ना जॉब दी किंवा तांकां जेंचे पळय जॉब वन टायम सेटलमेंट करात तांची वय जाल्ली आसा तांची वन टायम तरी सेटलमेंट करात आनी तेंचे मेकळे करात उरला तेंचे जाले CNT कॅटेगरी ए एंड बी कॅटेगरीचे कांयच म्हणिना तो स्कीम बंद करतलो म्हणटा स्कीम बंद केन्ना करप असेंब्लीन जे तुम्ही पास केल्ली त्या प्रमाणे स्किमींग प्रमाणे ए बी कॅटेगरी पर्संटेज दिल्या CD कॅटेगरी पर्संटेज दिल्या CD कॅटेगरीचे तुम्ही पोस्ट भरपाक सुरवात केले सामके बरी गजाल आमकां खूप आनंद जाता तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आमी गोंयचे मुखेलमंत्री पण ए बी कॅटेगरीचे कितें ए गेझेटेड बी गेझेटेड म्हाका लागना म्हणटाला तुमचोच सरकाराचो मनीस भितर मेंबर आसा की ना सो गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन हे एलियन परग्रह तो हांगा दवरला आणि त्यांचे रिक्रुटमेंट नाल्यार अशें जावपाच्या फुडें गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जे आतां नवें स्थापन केलां हे फुडें GPSC सारकेच जातले जशें GPSCन आतां करप्शन चल्लां तशें गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान फुडें अशेंच करप्शन सुरू जातलें आतां पर्यंत सद्या गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन क्लियर दिसता ट्रान्सपरंट दिसता पण फुडें हेंच जातलें गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन कशें आसा करप्शन चल्ला भ्रष्टाचार चल्ला तो जाता सुरू कशें क्लॅरिफिकेशन केलें ए बी कितें डिफरन्स केलें ए बी इज अ गेझेटेड पोस्ट ताका तेंच्यांनी कॅटेगरी केला जे रिक्रुटमेंट आसा जे गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन गोवा लोक सेवा आयोग हाच्या तर्फे भरले वयतले CD कॅटेगरी आसा ते LDCचे पोस्ट ते ताच्या अंतर्गत अंडर सेक्रेटरी होम डिपार्टमेंटाच्या अंडर ते भरले वयतले थंय एप्लिकेशन करप थंय फॉर्म भरप ताच्या नंतर ताच्या थ्रू ते रिक्रुटमेंट प्रोसेस तांच्यांनी सुरू केल्लो कितले आहा ए बी कितले आहा ए बी कितले आहा तांच्यांनी म्हाकाच खबर ना आनी आमच्या आयजू तांच्यांनी सांगू ना कालू प्रेस कॉन्फरन्सान आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी एक्सपोज केल्ले ना सांगलेले ना कांयच सांगलेले ना तो आपल्या आंगारूच घेयना आनी ताका एक म्हजे खास म्हणजे आवडला म्हणजे एक तिरडी आंदोलन आनी दुसरें आतां हुयेली बोबो जे हांवेंच इनोवेट केल्ले हांगा ह्या आझाद मैदानाचेर आतां हे आंदोलन कोणा खातीर केल्लें ह्या भुरग्या खातीर हांवें केल्लें ह्या भुरग्या खातीर हांव फुडाकार घेतलो कारण कितें हांवूय एक स्वतंत्र सैनिकाचो भुरगो हांकां सगळ्यांक जॉब मेळचे हे म्हणून हांवें फुडाकार केल्ले एकल्याचेर टार्गेट दवरप म्हाका कांय वायट दिसना पण हेंची जॉब जाली हितून म्हाका सामको खुशी आसा ह्या खातीर हांव तेंचे सरळ सगळ्या भुरग्यांच्या वतीन फ्रिडम फायटरांच्या सगळ्या भुरग्यांच्या वतीन फॅमिलीच्या वतीन तांकां देव बरें करूं म्हणटा तुमचो प्रेसिडेंट तुमकां सपोर्ट करना कोण प्रेसिडेंट फ्रिडम फायटर असोसिएशन भुरग्यांचो प्रेसिडेंट जो आसा जो आमी स्थापन केल्लो हांगा जेन्ना मुवमेंट्स करतना तो हांवेंच फुडाकार घेतलेलो हांगा आतां जे आयज तुमकां नवे प्रेसिडेंट दिसले गोवा दमण एंड दीव रोहित देसाय आमी ताका खंयच्याच मुवमेंटाक हांगा पळोवना जे स्वातंत्र्य सैनीक हांगर आमच्या आंदोलनाक पार्टिसिपेट जाल्ले उदाहरणार्थ सुरेश पारोडकर मागीर आनी 3 जाण आसा आमचे स्वातंत्र्य सैनीक राया नागेश च्यारी जे आयज आमच्या मदीं ना जे हांगा लढो दिलो तेंच्यांनी आमच्या वांगडा स्वतंत्र सैनिकांनी ते खरे स्वतंत्र सैनीक आयज तुमी फक्त खुर्चेर बसता आनी देशाच्यो गोंयच्यो हेज्यो सुटके झुजाराच्यो गोश्टी उलयता त्या मुवमेंटाक येवपाक जाय आशिल्ले जे गोवा दमण दीवचे ते अध्यक्ष आसा ते त्या मुवमेंटाक हांगा नाशिल्ले आमी हांगर सकाळ ते सांज पर्यंत मरताले जी आंदोलनां केली मूक आंदोलन आसूं ताच्या नंतर तिरडी आंदोलन आसूं हुयेली बोबो आसूं जायती आंदोलनां केली त्या वेळार ते स्वतंत्र सैनीक जे आतां पळय आसा मदीं येता पळय ते खंय आसलेले तांकां मात्तूय दिसनासलें की म्हजी स्वतंत्र सैनिकाची भुरगीं आसा जी त्यांच्या खातीर हांवें हांगा येवपाक जाय तेन्ना कांयच सुचलें ना तांकां तेन्ना कांयच तांच्यांनी फुडाकार घेवपाक आयलें ना आतां ते हांगा जेन्ना फंक्शन आसतात तेन्ना रेग्युलर त्या फंक्शनाक येतात तेन्ना ते रेग्युलर येतात आतां फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यांक आतांच म्हाका म्हणपाक लागली ती की फ्रिडम फायटराच्या येदो व्हडलो माटो घातला तो फ्रिडम फायटर भुरग्यांकूच बसयल्ले उठयता फ्रिडम फायटर भुरग्यांकूच बसयल्ले उठयता इन्विटेशन कार्डां पयलीं येतालीं 18 जुनाची ती तर बंदच जाली म्हाका दिसता इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी डिपार्टमेंटाकडे पयसो ना डायरी छापता ते पण त्यांच्याच गव्हर्मेंट सरकारी खातीरूच छापता पयलीं स्वतंत्र सैनिकांक प्रत्येकाक एक डायरी मेळटाली सगळो आढावो घेवपाक त्या डायरीचेर डायरी मेळटाली कोणाची इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी डिपार्टमेंटाक त्यो बंद जाल्यो काय त्यो खंय गेल्यो छापता ते काय दिना हांकां म्हणजे तांकां तो पयसो खंय वयता तो पयसो खंय तरी बऱ्याक लाया ना जाल्यार कार्डां छापता कितें करता हो विशय वेगळो आसा पण हांव म्हणटा की जो फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यांचेर जो आजुनूय अन्याय जात आसा तेजेर आयज गरज आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे मुखेलमंत्री हांणी ताजेर उजवाड घालपाची तुमचे कितें स्टेप कितें आहा तुमचे फुडें सिक्स्टी इयर्स हे सगळ्यांक इक्वल लागू आमच्या गव्हर्मेंटान हांगा 65 वर्सांचेर हें लागू ना
हांव फक्त इतलेंच मागू शकता सरकारा कडेन की एक्सटेन्शन मागू शकना ते एसेंब्लीन पास जावपाक जाय. एक्सटेन्शन मागपाचो अधिकार म्हाका ना. हांव फक्त इतलेंच मागू शकता जांची वर्सां 55, 58, 60 जाली, जे 2014 पासून जे माजी मुखेलमंत्री पर्रीकारा पासून ताटकळत उरलेले आनी तांची वय जाले ऑलरेडी, तांकां कितें ते लमसम अमावंट दिवचो हें सामकें गरजेचें आसा. तांचे कडेन कांय ना. आजून हांगर एक आसा कॅन्डिडेट, ताका जॉबूच ना. 60 वर्सां जाली, जॉबूच दिवना. दिल्या ते म्हणटा ते बरें आसा, आमी अवश्य म्हणटा, पण ताका जॉबूच दिवना. ताका लमसम अमावंट दिवन सेटल करात, कितें तरी दिवपाक जाय. आतां थंय 10 लाख दिवं शकता, जो मरोवन गेलो ताच्या खातीर 10 लाख दिवं शकता, जाल्यार हांगा 5 लाख दियात न्ही. हांव म्हणटा हाका 5 लाख दिया, सेटल करा एक तरी अमावंट, की आपल्याक मेळ्ळें कितें तरी, की जे इतले वर्सां 7, 8, 10 वर्सां खातीर जे मेळनासलेले ते तरी मेळ्ळें. घरा कडेन बसलेले कितें तरी खावपाक मेळटलें कितें तरी. हाचेर विचार जावपाक जाय. फ्रीडम फायटरान जे सॅक्रिफायस केला, तुमकां जॉब मेळपा लागून तेंच्यानी सॅक्रिफायस करून तुमी एवरी टायम जॉबाचेच उलयता. फ्रीडम फायटरांनी जे सॅक्रिफायस केला त्या खातीर जॉबाचें हांव उलयना, कारण जॉबाचें उलोवपाचो कित्याक आयलो. रिजर्वेशन कोणें दिलें? जॉबाचें रिजर्वेशन एसेंब्लीक पास जाला. कोणें पास केलें? आमी केला ना. आमी झगडलेले आतां. तेन्ना फ्रीडम फायटरांनी जेन्ना पळय हेतून गोंय राज्याच्या हातून हाच्या खातीर झगडपाक फुडाकार घेतलो गोंय स्वतंत्र सैनिकांनी राज्या खातीर, तेन्ना कितें तांच्यांनी हो विचार केल्लो की आमकां हे भुरग्यांक फुडें जॉब मेळटले, त्या खातीर आमी आयज झगडुया आनी फुडें जॉब जातले त्या खातीर आयज झगडू. हो विचार तेंच्यांनी केन्नाच हाडूना. हांवें आतांच सांगलें, म्हजो बापूय 9 वर्सां रिगरस इम्प्रिजमेंट बंदखणीचें जाल्लें ताका. 7 वर्सां तो जेलीन आसलेलो. 61 तो सुटलो. तो मोंतेराच्या हातीन मरपाचो. आतां तो त्याच वेळार सीएमाचो बापूय खंय आशिल्लो? घरान. जेन्ना 61 स्वतंत्र जालें, तेजो जनेलांसून असो पळयतालो खंय. जनेलांसून भायर पळयतालो, विमान वयता ते म्हणजे स्वतंत्र जालें. म्हजो बापूय खंय आसलेलो? बंदखणीत. तशेंच हांचे बापूय जे आयज ना हांगा, तांच्यांनी स्वातंत्र्या खातीर योगदान दिलें हे जॉबा खातीर न्ही. एसेंब्लीन पास केल्ले स्वतंत्र सैनिकांक कितें तें मेळचें म्हणून. ताच्याच बरोबर स्वतंत्र सैनिकांक पेन्शन कितें सुरू जाल्लें 74 कितें सुरू जाला 500 रुपया. आयज MLAंक कितले मेळटा? MLA कितले घेता पेन्शन? ताच्याच बरोबर गाडयो तांकां, पेट्रोल तांकां, गॅस तांकां, सगळो खर्च. हो खर्च कितलो तांचो? आनी आमच्या जे पळय जो जिवीत उरल्या स्वतंत्र सैनिकाच्यो हे म्हणूं येता बायलो उरल्या पळय, तांकां कितले मेळटा अवघेच पेन्शन? एकल्याक पळय 16,000 मेळटा गोंयचे, आनी सेंट्रलाचे आनी गोंयचे धरले जाल्यार अवघेच 40-50 हजार म्हणुया. MLAचो पगार कितलो? मानधन कितलें? हेंकां आमी आतां होच प्रश्न आमी करूं शकता की हेंकां निवडून हाडलेले, की हेंकां सूख दिवपा खातीर, हेंकां ह्यो सगळ्यो सूख सुविधा दिवपा खातीर आमी निवडून हाडलेले गोंयच्या लोकांनी स्वतंत्र जातकूच. सो हेंचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें आसा? हांचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें ह्या बाबतींत गोंया खातीर? कॉन्ट्रिब्युशन कांयच ना हांचें. कॉन्ट्रिब्युशन केन्ना म्हणटात? जांच्यांनी खरें लोकां खातीर झटूंक जाय, लोकां खातीर काम करपाक जाय, गरिबा खातीर वावरूंक जाय, तेन्ना आमी म्हणूं शकता. स्वतंत्र लढ्यान आमच्या बापायन जेन्ना उडी मारली तेन्ना हो विचार करून नासलेलो म्हजी बायल आसा, म्हजी फाटल्यान फॅमिली आसा, तो विचार करून ताणें उडी मारूना. हे हांगा चिंतून खुर्चेक उबे रावता, कितले जोडपाक मेळटले आनी कितले खावपाक मेळटले हे चिंतून हांगा उबे रावतात आयज काल. आनी जशें इलेक्शन येता तेन्ना तांकां चड येता. टोटल कितले बेनिफिशरी आमचे हेतून फ्रीडम फायटराचे? खरें पळोवपाक गेल्यार जवळ जवळ 260 वयर आसलेले. आतां जे जॉब जाला 260 फॅमिली की 260? ना भुरगीं जॉब्स ही आतां हांव उलयतां ती CD कॅटेगरी. ओनली जॉब्स आय एम टॉकिंग अबाउट द एंटायर बेनिफिशरी ऑफ फ्रीडम फायटर. कितले हा टोटल? खरें म्हटल्यार 270 वयर आसलेले. आतां जे जाला ते 150 वयर जाला ऑलमोस्ट सगळ्यांक मुखेलमंत्र्यांक, की जांकां जॉब जाल्ले आसा तांकां हे करात म्हणून. कित्याक ऑलरेडी दिल्ल्या तांकां परत दिवपाचें ना, तें नांव कॅन्सल करा. म्हाका आतां A आनी B कॅटेगरीचो हांव कॅन्डिडेट. म्हाका C आनी D कॅटेगरीचो एक्सायज इन्स्पेक्टर म्हणून म्हाका तेंच्यांनी लेटर दिल्लें 2-3 वर्सां फाटीं. आतां म्हाका सांगात, डॉक्टर इंजिनियराक तर तुमी डॉक्टर म्हणून दियात अपॉयंटमेंट, जाल्यार दोतोरान ते घेवपाचें लेटर आनी ते कापाकापी करपाची ऑपरेशनां सांगा. इंजिनियरान दोतोराचो पोस्ट घेवपाचो. तशेंच हांव म्हणटा गोंयचो एकलोच पयलो फायन आर्ट्स फिल्डान डॉक्टरेट करलो हांव झगडटा मेरिटाचेर. हांव फ्रीडम फायटराचेर रिजर्वेशनाचेरूच झगडना. GPSCन जे करप्शन करता त्या हेजेर हांव मेरिटाचेर झगडटालो, आजुनूय झगडटा, कळ्ळें तुका. पण हांव स्वतंत्र सैनिकाचो जो विशय आसा तो वेगळो आसा.
म्हाजें रिजर्वेशन आसा म्हणून झगडटा हांव पण हांगा अशा तरेचें जें करप्शन चल्लां GPSCन पयशे खावपाचें चल्लां ताजेर कितें तरी तोडगो येवपाक जाय ताजेर एक्शन जावपाक जाय. ओके थँक्यू Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.